भुरग्यांचे जाता ते अत्याचार वाडत केल्या. ऑनलायन तांकां ग्रुमींग करतात आनी ऑनलायन ग्रुमिंगा लागून तांचेर अत्याचार जातात. हे भुरग्याचेर प्रेशर आयिल्लो, फ्रॉड कॉल आयिल्ले ताका, आनी फ्रॉड कॉल आयिल्ले पयशे मागपाक. ते भिवून आनी थ्रेटनींग धमक्यो हें तें जाल्लें. ते भिवून घरांतल्यान भायर सरले, सांजचे लेट भायर सरले. आनी भायर सरले तेन्ना ते एक जाग्यार पावले, ज्या जाग्यार ताणें कोणा कडेन तरी मोबायल मागलो. ते मोबायल मागले ते जाणट्या दादल्यान ताका सांगले, कितें जाय तुका? आनी मोबायल दिता, आनी कितें जाय? जेवण जाय म्हणलें ताणें. ताका काडून आपले घरा कडेन व्हेले आनी घरा कडेन व्हरून ताचे दोनदां बलात्कार केलो. ते लेट जाले, सकाळफुडे फातोडेचे ताका हाडून एक जाग्यार सोडले जंयच्यान ते घरा वचपाचे आशिल्ले. तर हे प्रकरण वाडटा कारण एक सायडीन दबाव येता भुरग्यांचेर. भुरग्यां कडेन पयशे मागता तो फ्रॉडस्टर अजून पर्यंत धरुना. भुरग्यांक कितें जाता, धमक्यो मात्सो बारीकश्यो सुद्दां धमक्यो दिल्यार तांकां भंय दिसता, तांकां कलकलता भितर, कितें करचें कळना. आनी हे लोकां कडेन पयशे मागताले ताका धाडपाक, कोणाक? ते फ्रॉडस्टराक. आनी तशें करून हे हितून हे अत्याचारान सापडले. हाचो अर्थ असो न्ही की आमी म्हणटात की ते दादल्यान पळय केलां ते कंडेमनेबल. जाणट्या मनशाक कळपाक जाय भुरग्यांक कितें आनी आपूण कोण तो. आनी म्हाका बरें दिसता की तुरंत मडगांव पुलिसेन ताका अरेस्ट